लुका प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता. एक पावटी जेजू एक सुवातेर मागणें करनासलो. मागणें जातास शिशा मदल्या एकल्यान ताचे लागीं म्हळें, सुम्या जुवांव आपल्या शिसांक शिकयल्ले बरी तूं आमकांय मागणें करूंक शिकय. तोबोळ तो तांकां सांगी लागलो, तुमी मागणें करतना अशें म्हणा, बापा तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज येवं, आमचो दिसपडतो ग्रास हर एक दीस आमकां दी, जशें आमचेर चुकलेल्या हर एकल्याक आमी भोगशितां, तशें आमची पापकां भोगशी, आमकां ताळणेन व्हरिनाका. क्रिस्त ते मोगाच्या बाबनो आनी भयणीनो, आज आमी कसो नियाळ जावन आसा आमच्या बापा मागण्या वयर. थोड्या रितीन हो नियाळ करूंक आमी प्रयत्न करया. शिस जेजू लागी येवन विचारतात, आमकांय मागणें करूंक शिकय. कित्याक शिस जेजूक एक राब्बी म्हणून पळयतले, एक टीचर, एक धार्मीक गुरू म्हणून पळयतले. हेर जुदेव राब्बी धार्मीक गुरू तांच्या शिसांक मागणें करूंक आनी हर धर्मी संगती विशयांत मागूंक ते शिकयतले. आनी आमी पळयता शिसांनी येवन सांगचे, जुवांव ताच्या शिसांक मागणें करूंक शिकयल्या बरी आमकांय तूं शिकय. कित्याक जुवांव की ते एक धार्मीक गुरू म्हणून पळयतले. आनी जुवांव ताच्या शिसांक मागणें करूंक शिकयल्लें देखून हे जेजूचे शिस्त येवन जेजू लागीं म्हणटात, आमकांय तूं मागणें करूंक शिकय. मोगाचे न्हू जेजून कसले मागणें शिकयलें? जेजून शिकयलें एक मागणें, सार्वत्रीक मागणें. कोणेय खंयच्याय वेळार खंयच्याय घडये खंयच्याय धर्माच्यान मागयेत असले मागणें, खंयच्याय घडये खंयच्याय जाग्यार कोणेय मागयेत असले मागणें जेजून शिकयलें. आनी ह्या मागण्यांत एका व्यक्तीचें सगळें जिवीतच आठपूण आसा म्हूण येत. एका व्यक्तीचें जिवीत प्रतीक जावन एका कॅथोलीक क्रिस्तांव जिवीत जल्मतावन मरणा पर्यंत आंतू आठपूण आसा. कितलें सोबीत पळया, एक जिवीत आराम जाता त्याच त्रियेक देवाच्या नांवान बाप्तिस्मान. पवित्रस्थानांत एकल्याचे जिवीत आराम जाता त्याच बापाच्या नांवान. आनी ते जिवीत जियेत आसतना सुम्यान दिल्लो उलो पाळूंक आसा, ताचें नांव आमच्या जिविता मारी पात्र पवीत जावंक आसा. आनी ताचे राज येव म्हळ्यार ताची खुशी आमच्या जिविता द्वारे ह्या संवसारांत स्थापीत जावं. आनी ताच्या उपरांत हे जिवीत जियोवंक आमकां तुजो आदार दिसपडतो दी. आनी ह्या जिविताक गरजसचे सस्नीक जिवीत गरजसचे तें बोक्साणें आमकां फावो कर. आनी सांगतास निमाणें आमकां सस्नाच्या तेपासान सांपडोवन सोडिनाका, तूं संकारा कोण बरं. एका व्यक्तीचे सगळें जिवीत ह्या मागण्यांत आठपूण आसा म्हूण येत. भाव भयणीनो, ह्या मागण्याचे हर एक वांटो आमी थोड्या रितीन नियाळ करूंक प्रयत्न करया. पळया हे मागणें सुरू जाता कशें, आराम जाता. शिस जेजू लागीं येवन विचारता आसतना आमकां तूं मागणें करूंक शिकय. जेजू तांकां मागणें, सर्वेश्वरा बापा, दळबरांच्या देवा, पवित्र देवा, रायांच्या राया, सोडवन दरा अशें म्हणून तो शिकयना. भगार एक सादो शब्द तो वापरता, सादो शब्द तो वापरता. आनी त्या द्वारे मागणें तो आराम करता. आनी पयलो शब्द जावन आसा बापा वा आमच्या बापा, आवो फादर, आमच्या बापा. भाव भयणीनो, ह्या आमच्या बापा शब्दांत, आमच्या बापा शब्दांत सगळें मागणें कितें गे म्हणून तांतूं आठापूण आसा. मागणेंच कितें म्हणून तांतूं आठापूण आसा. आमी कोणाय की बापय म्हणून आपोवंक जायना. चिंत्या एक भुरगो आपल्या आवय बापाय सांगता
वाटेर सो न्हेता आसतना कोणी वाटेर न्हेतल्याक डॅडी म्हणून आपोवंक जायना, परकी मनशा डॅडी म्हणून आपोवंक जायना. तर जेजू म्हणटा आसतना आमच्या बापा हांगासर कितें जाता ह्या शब्दांत देवा थंय आनी कोण मागता ताचे ते एक संबंद उदेता. कसो तो संबंद? तो मोगाचो संबंद. हांव जाणा तुमचो बाप आनी तूं म्हाका आयकताय, तुजे मदें आनी म्हजे मदें संबंद आसा, आनी सगळे मागणें म्हळ्यार असो संबंद. देखून ह्या शब्दांत सगळ्या मागण्याचो अर्थ आठापूण आसा. आबिलाची सांतेरेज म्हणटा मागणें म्हळ्यार तो एक संबंद, एक मोगाच्या इश्ट लागीं आसच्या तसो तो संबंद आनी हो निरंतर संबंद. ताचे लागीं हांवें संबंदांत उरचें जावन आसा. मागणें भाव भयणीनो, जर त्या देवा लागीं म्हाका संबंद ना जाल्यार हें उतर हांवें आपोवंक जायना. आमच्या बापा म्हूण कशें आपोवचें? त्या देखुणसो ह्या आमच्या बापा मागण्या उपरांत जेजू ह्या संबंदांत कशें उरचें म्हणून तो दाखोवन दिता. कोण त्या बापा लागीं निरंतर संबंदांत आसा ताका हो शब्द वापरता आसतना आमच्या बापा ताका निसाण भोगता, बाप म्हजें मागणें आयकोण आसा, तुवें म्हजें लागीं आसा आनी हांव ताच्या संबंदांत आसा. एक उदाहरण दिवचें जाल्यार एक काणी अशी आसा. जॉनी एकलो तरणाटो, तरणाटपणार कितें सक्कड तरणाटपणाच्या उद्वेग लागून जावं पुरो एक तरणाटो कितें करता तें सक्कड ताणें करूंक सुरू केलें. लांब केस वाडयले, लांब काड वाडयले, कानाक टेक्के दवरले, बायकर आसले आनी सगळें आसलें जें कितें वायट करी तेंय ताणें करूंक प्रयत्न केले. आनी अप्रूप ताणें मिसागवेचें आसलें, अप्रूप ताणें कुकुमाच्या मागण्यांत वांटेली जावचें आसलें. सरताव जावन तो मागण्याक हेर संगतीक हाजीर नातुल्लो. मिसाक आयल्यार भोव अप्रूप येवचें, तें अर्द मिसार येवचें, भायरच रावचें असलें जिवी जावन आसलें ह्या जॉणीचें. पूण एक निर्दिश्ट दिसा जॉणी इगर्जेच्या तिसऱ्या बांकार बसून आसा. जॉणी इगर्जेच्या तिसऱ्या बांकार बसून आसा. मिसाच्या 10 मिनटां पयलेंच आयला, केसांनी बरें करून ट्रीम केल्यात, हेअर कट केला ताणें, आनी लांब लांब काड आसले सोडून बरें शेप दिला, दोनी काडाक आसल्यो टिक्की नांत, बारीक डिसंट जावन एक सोबीत व्यक्तित्व असो तरणाटो म्हणल्यार बरें जॉणी इगर्जेंत तिसऱ्या बांकार बसून आसा. पाळ तरणाटो म्हणलें नांव आसलें जॉणीक, सट्टांकी विस्मय जालें. जॉणी कशें येवन तिसऱ्या बांकार पावलो ते मिसां 10 मिनटां पयलेंच आनी इतले भक्तीपणान कशें बसून आसा? सट्ट्यांच्या मतींत एक सवाल दवरलें. आनी भाऊ भयणीनो थोडे पटी हांवें हें सवाल विचारचें आसलें तरणाट्यांकी. एक काणी सांगून हांवें म्हणचें आसलें की जॉनीच्या जिवितांत कितें जालें. थोड्यांनी म्हणलें आसा जॉनीक आपल्याच्या पातकांची दूख भोगली, आनी थोड्यांनी म्हणलें आसा ताच्या जिवितांत परिवर्तन जालें, आनी थोड्यांनी म्हणलें आसा सोब्यान ताका आपोडलें आनी ताचे तो रेतीरे गेलो जावन पुरो बदलावन जायचें म्हूण ताका भोगलें. अशें सवाळ जपी दिल्ल्यो आसा. भाव भयणीनो जॉनीक कितें जालें? जॉनी परिवर्तन जावंक कारण कितें? कारण इतलेंच, जॉनी एका चलयेच्या मोगार पडल्लो. जॉनी एका चलयेच्या मोगार पडल्लो आनी त्या चलयेन जॉनीक सांगलें, हांव तूं म्हज्या मोगार पडलाय आनी हांवेंय तुज्या मोगांत राव, तुजो मोग करी जाय जाल्यार, तुज्या मोगांत राव जाय जाल्यार थोडे कंडिशन्स आसात आनी ते जावन आसात असले असले असले. जॉनी मोगार पडलो देखून ते सगळे कंडिशन्स पाळूंक तो तयार जालो. त्या चेडवाच्या त्या चलयेच्या संबंदान जॉनीक उरोंक आशा आसली देखून ते सगळे कंडिशन्स ताणें पाळूंक सुरू केले. आनी तसो एक मोठो जावन आसलो इगर्जेन तिसऱ्या बांकार बसचें. कित्याक ती चली भोव देवत कुटुंबांतली आनी तशींच धर्मीक संगतीनी चड आनी चड आसक्त आसली तसली. भाव भयणीनो कित्याक हांवें ही काणी सांगली? आमच्या बापा सोबदाक तसोच म्हणलो अर्थ आसा आनी हो नियाळ आमी करून आसा. जर
त्या देवाच्या संबंधात आम्ही उर असेल जाल्यार भाऊ भनीनो साहित्य संगती आम्ही सांडूंक आसा. आमच्या बापा म्हणून देवाक हांवें आपयसय जाल्यार आनी ताच्या संबंधात उर असेल जाल्यार म्हजे जिवीत त्या बापाच्या भुरग्या सारखे जिवीत जायचे. त्या दळा मात्र हांव त्या सर्गींच्या बापाक आमच्या बापा म्हणून उलो मारूंक शकता. नंतर त्या संबंधात उर जाय जाल्यार जर म्हजे जिवीत हांवें मागच्या मागण्याक आमच्या बापाक धाळ पडना जाल्यार हांवें कशें ताका बापा म्हणून उलो मारियेत. पळया ह्या एका शब्दांतच जेजू मागणें म्हळ्यार कितें जावन आसा, मागण्याचें जिवीत म्हळ्यार कितें आनी मागण्यांत कितें जाता हें दाखोवन दिता. मागण्यांत त्या देवातय संबंद रुता जाता, मागण्यांत त्या देवातय आमी संबंदांत उरता, मागण्यांत तो देव कोण म्हणून आमी जाणा जाता. आमच्या बापा ह्या शब्दांत आमी कितें जाणा जाता, देव आमचो बाप, आमी ताची भुरगीं, ताच्या संबंदान आसूं दयत आसली. भाऊ भनीनो तर आमी येदोळ एकच शब्द नियाळ केलो, आमच्या बापा. तर ताच्या मुखार सून आमी वेता आसतना दुसरो शब्द आसा, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें नांव पवित्र जावं. कसलें उतरां ती, तुजें नांव पवित्र जावं. देवाचें नांव पवित्र न्हय गे, आमी म्हणटा देव पवित्र पवित्र, तर आमी सांगून देवाचें नांव पवित्र जावचें गे. ताचें नांव पवित्र, तुजें नांव म्हणटा आसतना नांवा फाटल्यान सगळें व्यक्तित्व आसा, देव पवित्र जावन आसा. तर तुजें नांव पवित्र जावं खंयसर भाऊ भनीनो, सोमयान सांगल्ली उतरां आसात. जो समाजे आद्य 15:8 तुमी यथेश्ट फळ दिल्ल्यांत म्हज्या बापाची महिमा परगट जाता, सर्गींच्या बापाची महिमा परगट जाता. तशे उपरांत मातेव असो वांजेल आद्य 5:16 ते तुमचे बरे करणे पळयो आनी सर्गींच्या बापाक महिमा दिवू. ताचें नांव पवित्र, ताचें नांव पवित्र. त्या बापाची भुरगीं आमी, ताका आमी आमच्या बापा म्हणून उलो मारल्या उपरांत त्या बापा थंय आनी आमचे थंय संबंद आसा. त्या बापाची भुरगीं आमी आमच्या जिविता मारिफात ताच्या नांवाक ह्या संवसारी महिमा मेळोवंक जाय, आमच्या नांव जिविता मारिफात ताचें नांव हेरांक कळीत जायचे आनी तें पवित्र नांव कळीत जायचे. तुजें नांव पवित्र जावं आमच्या जिविता मारिफात तुज्या नांवाक हांव मर्याद येना जावं. आसा इतले पटी भुरगीं पाड जाली जाल्यार भोट सोगचे आवय बापायक, जायते पटी भुरग्यांनी वाट वाट दाखयली जाल्यार तो असल्याचो पूत ते असल्याचे धू म्हणून सांगचे आसा. कोणाच्या नांवाक आव मर्याद जाली, भुरग्यांच्या वायट चाली द्वारे आवय बापायच्या नांवाक आव मर्याद जाली, तांच्या नांवाक तांच्या व्यक्तित्वाक आव मर्याद जाली. आमी त्या बापाची भुरगीं तुजें नांव पवित्र जावन मागता आसतना आमच्या जिविता मारिफात तुज्या नांवाक महिमा जावं, ते नाव या संसारात आमच्या जिविता मारिफात हेरांक कळीत जावं, ते पवित्र नाव आमच्या जिविता मारिफात ते गाजोवं. भाऊ भनीनो आमचे जिविता मारिफात ताचे नाव पवित्र जावचे म्हळ्यार विविध रितीने आमी ते पवित्र करियेत. आमचे आमी सक्कर त्या बापाचे भुरगे, त्या बापाचे भुरगे जावन आसता त्या बापाची वळख आमच्या मारिफात हेरांक कळीत जाता. ते पवित्र नाव आमच्या मारिफात आमच्या जिविता मारिफात हेरांक ते कळीत जावंक आसा. तुजें नांव पवित्र जावं खंयसर ते पवित्र, पूण म्हज्या जिविता द्वारे ते ह्या संवसारे त्या नांवाक महिमा मेळो आनी तें नांव हेरांक कळीत जावं. ताच्या उपरांत भाऊ भनीनो शब्द आसा, आमचो दिसपडतो ग्रास हर एक दीस आमकां दी, आमचो दिसपडतो ग्रास हर एक दीस आमकां दी. एक भोव सोबीत कांतार आसा, लीड कायंडली लायट, कार्डिनल न्यू मॅनान बरयलें कांतार लीड खायंडली लायट. तातूंत एक दोन लायनी अश्यो आसात, आय डू नॉट आस्क टू सी द डिस्टंट सीन, वन स्टेप इनफ फॉर मी. आय डू नॉट आस्क टू सी द डिस्टंट सीन, वन स्टेप इनफ फॉर मी. असो अर्थ कितें भाऊ भनीनो, ही उतरां आमी समजयसय जाल्यार इज्रायलकारांचें जिवीत पळयचे. भासयल्ल्या गांवांत हेजी ताच्या गुलामपणांत ताणें पयन करता आसतना त्या आरण्यांत तांकां हर एक दिसा मान्नां मेळटलें, हर एक दिसा मान्नां मेळटलें. ताचो उडास तांकां हर एका जुदेवाक आसुल्लो,
तांच्या हरेका तांच्या उपरांत हरेका जनांगा ते कळीत करतले अशें देवान आमकां केल्लें. आमकां भुकेंक सोडूंक ना. हरेका दिसा गरजे पूत ते मांडना देवान दिल्लें. म्हळ्यार हरेका दिसा तांच्या गरजेक देव पावलो. भाव बरिनो, हरेक दिसा आमचो दिसपडतो ग्रास दे असो अर्थ कितें? आमी आमचो भरवसो तुजेरच. वी रिलाय ऑन यू. तुजेरच आमी भरवसोन जियेता. सोम्यानंद सांगले आसा, आयचो हुस्को आजीक पुरो, फाल्यांची कंद आज कित्याक? फाल्यांची कंद आज कित्याक? आयची कंद आजीक पुरो. पळया ती सुकणी, पळया ती लिल्ली फुलां कशी ती जियेतात. रसलो तोच तांकां सांबाळटा. भाऊ भयणो, हे मागणें मागता आसतना आमी उलास दवरूंक जाय. कोणें हे मागणें मागियेत? हे मागणें मागूंक धैर्य जाय. हे मागणें मागूंक धैर्य जाय. जर त्या बापाच्या संबंदांत रावून हे मागणें हांव मागता जाल्यार, हे मागणें आमच्या बापा मागून जर आमी समजल्या जाल्यार हे धैर्य जाय. आमी मागले हर एक दीस आमचो दिसपडतो ग्रास तूं आमकां दी. मागल्या उपरांत भाव बरिनो, जें कितें फाल्यां जावंक आसा त्या विशयान कनकन परत हांव मागतां जाल्यार, जें कितें आमी ह्या मागण्यान मागलां ताका विरोधूच जावन मागतां. हे मागणें मागता आसतना हांव कितें म्हणटा? म्हजो भरवसो तुजेर. आयचो दीस तूं चलोवन व्हरताय म्हूण हांव जाणा, देखून म्हजे जिवीत संपूर्ण रितीन तुज्या हातान सोडटा हांव. ह्या मागण्याचो ह्या उतरांचो अर्थ तो जावन आसा. आनी आयच्या दिसा तूं म्हाका सांबाळटले, फाल्यांची कंत हांव करिना. वन स्टेप इनफ फॉर मी. आय डू नॉट आस्क टू सी द डिस्टन्स सीन. कितें म्हाका जावंक आसा तें मातशें ना. आयचें मॅट हांव काडूंक आशेता. भाव भयणो, तर आमचो दिसपडतो ग्रास हर एक दीस आमकां दी म्हणटा आसतना आमकां कितें भोगूंक जाय? देवान आमकां हर एका दिसा आशिर्वादीत करचें वीत आमी पळोवया. देवान आमचें जिवीत हर एका दिसा आशिर्वादीत करून आसा तें आमी पळोवंक शिकया. हर एका दिसा जें कितें आमकां आजी गरज ती खंडीत जावन ताणें दिला. पुंजावंक जर तर आमी आशेतां जाल्यार निराशेन भरता. पुंजायचेय म्हणलें जिवीत भद्रती संपूर्ण भद्रती आमकां जिविताचें जायचें म्हण आमी आशेतां जाल्यार, हें मागणें आमी मागतना हर एक पडी चिंतूंक जाय. कितें हांव सोमे लागीं मागतां तें मात्र हांवें आशेचें. ताचे उपरांत भाव भयणो, उत्प्रांतलीं उतरां आसात. जशें आमचेर चुकलेल्या हर एकल्याक आमी बक्षिता तशें आमची पात्रां बक्षी. भाव भयणीनो, कसली उतरां हीं? जशें आमी बक्षिता तशें तूं आमकां बक्षी. जर आमी बक्षिना तर आमी आनेकल्या बक्षिना तर कसलें कंडीशन आमी सुम्याक घालता? म्हळ्यार आमचेर चुकलेल्यांक आमी बक्षिता. जर हे मागणें हांव मागता जाल्यार ते दळा मात्र देवा लागीं हांवें खापुळत मागयेत. सिरकाच्या ग्रंथांत सोबीत उतरां आसात. तूं तुज्या भावाक भक्षिनासतना कशी तूं देवा लागीं काकुळत मागची? कशी तूं देवा लागीं काकुळत मागची? जर हांव म्हज्या भावाक भक्षूंक तयार ना जाल्यार कशें हांवें देवा लागीं भक्षी म्हणून मागचें? भाव भयणो, हर एक पोटी हे मागणें आमी मागता आसतना उगडास दवरया. हांव तुजें कंडीशन आसा. कंडीशन हांवें येदोळूच म्हज्या भावाक भयणीक भक्षिलां, तूं म्हाका भक्षी देवा. मुखारसून भाव भयणो आमकां ताळणेंत व्हरिनाका. तेंते सवान पडोंक तूं आमकां दिनाका. कसलें तेंते सांव? आमी कितें मागलां त्या संतींनी पडोंक तूं आमकां दिनाका. तुजें नांव पवित्र जावं, आमच्या जिवितां मरिफात पवित्र जावं म्हूण आमी मागलां. परत विविध वडण्यांक लागून आमच्या जिविता द्वारे तुज्या नांवाक अवमान अवमान जायना जावं दी. ताच्या उपरांत आमी मागलां हर एक दीस आमचो दिसपडतो ग्रास तूं आमकां दी. सोम्या आमकां पुंजावंशा असल्या ताळणेन पडोंक दिनाका. हर एकल्याक आमी बक्षिता, बक्षिनासतना रावंक तसल्या ताळणेन आमकां पडोंक दिनाका. आनी आमकां ताळणेन पडोंक दिनाका निमाणें जें कितें ह्या ताळण्या द्वारे आमी संपडटा जाल्यार, निमाणें त्या झरतेच्या दिसा तिनसर ह्या ताळण्या द्वारे आमी निमाणें खंयसर पावजय तिनसर आमी पावोंक सकाळा जाल्यार तसल्या संगितांत तूं आमकां निवार आनी तुजें मुखामळ पळोवंक आमकां फाव कर. आमकां ताळणेंत व्हरिनाका, कसल्या ताळणेंत व्हरिनाका. तुज्या संबंदांत जें मागणें आमी मागलें आमच्या बापा म्हणून, तुजी भुरगीं जावन
रावणच्या बदलाक ताचे तोंड पयस वेसच्या त्या ताळण्यान तावन तूं आमकां निवार, तुजी भुरगीं आमचे बापा म्हूण आमी मागलें, तीं भुरगीं जावन रावंक तूं आमकां फोव कर. भाव भयणीनो, मोठ्यान आमी ह्या आमच्या बापा मागण्याचेर नियाळ केलो. हे मागणें नियाळचें जाल्यार हीं 15-20 मिनटां पावनचीं नात, थोड्यो संदी मात्र आमी हांगासर नियाळ करूंक शकल्या. आविलाचे सांत तेरेज आमच्या बापा मागणें ह्या शब्दा विशयान, आमच्या बापा शब्दा विशयांच जायते आद्याय उपरांत आद्याय बरयता, कित्याक इतलें ग्रेस्तें मागणें जावन आसा. हरी पोटी हें मागणें मागतना आमी उडास काडया. त्या बापाची भुरगीं, ताज्या संबंदांत आसची प्रामाणीक भुरगीं जावन हें मागणें मागया, आनी असो फळ आमकां लाबतलो. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवीत जावं, तुजें राज आमकां येव, तुजी खुशी सगाट जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्या बुक्षितांव तशें आमची पातकां भुगोस, आनी आमकां ताळणेन पडूंक दिनाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. आमेन. कार्मेल किरण यूट्यूब चॅनलार आमचे सर्व व्हिडियो पळोवंक तुमकां जाय जाल्यार सबस्क्रायब करा. जर तुमी आजून सबस्क्रायब करूंक ना जाल्यार सबस्क्रायब करा, तशेंच बेल आयकन क्लिक करा. कित्याक म्हळ्यार बेल आयकन तुमी क्लिक केल्यार सर्व आमचे अपडेट्स तुमकां त्याच घडये पावतले.